बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जोम सुवांजला वर्स 51 वॉल जॉन 6:51 हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. वैमगचनो पुनर्जीवन जेसू जिवीत उंडो जावन आमचे मदें आतां हजर जाता. तर आमी दिमी गेल्या ताका मान करया, ताचें तावन जिवीत जोडया, कृपा जोडया. गावया आमी आराधनाचें गीत 823 पेज 31. जेसू मोगाळा आराधन तुका, जेसू दयाळा आराधन तुका, कुल्पे सागोरा आराधन तुका, येसड वंदारा आराधन तुका. उंड्या रुपारतून लिपन आसाय, दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. उंड्या रुपारतून लिपन आसाय, दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. कुरपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय, पवीस सांगात तुजो दिवून आसाय. कुरपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय, पवीस सांगात तुजो दिवून आसाय. जेसू मोगाळा, जेसू मोगाळा आराधन तुका, आराधन तुका. जेसू दयाळा, जेसू दयाळा आराधन तुका, आराधन तुका. कृपे सागोरा, कृपे सागोरा आराधन आराधन तुका. येसड वंदारा आराधन तुका. होय समयान जिवीत सोंडो जावन पुनर्जीवन जेसो जार आमकां जिवीत दिवच्या, आमचे सवय सदां काळा खेर पर्यंत संवसाराच्या आसच्या तो खरोच उंड्या रुपाक हजार आसा. तो आमचो एक सासरो, तो आमकां बरें करचो, तो आमकां कृपा दिवचो, तो आमकां आज आपडचो. ताच्या कृपेन आमकां सडका सडवण दिवन ताच्या भुरग्यां बरी ताका ताचे खातीर जियोंक आनी ताची वळख आमी हेरांक दिवंक आमकां फावो करचो. आमी आराधन करया, ताका मान करया. स्वाधीक जेसू तूं आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वाधीक जेसू तूं आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेसू तूं गवळी बरो, तूं आमचे जिणयेचो एक सारो. सोम्या जेसू तूं गवळी बरो, तूं
आमचे जिणेचो एकच तारो जेसू मोगळा जेसू मोगळा आराधन तुका आराधन तुका जेसू दयाळा जेसू दयाळा आराधन आराधन तुका कृपे सागोरा कृपे सागोरा आराधन आराधन तुका सर्वोंदरा सर्वंदरा आराधन तुका सर्वोंदरा सर्वंदरा आराधन तुका कीर्तन 60 ओळ Psalm 66:16 देवाक भियेतलो येया आनी आयका ताणे म्हजे खातीर कितें केलां तें हांव वर्णितां वैमगाळ भवनो भयणीनो देवाची भिरांत आमकां देवा समोर हाडटा देवाची भिरांत देवा समोर हाडटा मात्र न्ही देवा समोर ताच्या जरपणांत आमी आसोन ताका मान करतना ताका वळखतना तो देव आमकां मेळचो तो देव आमचे थंय जायतीं अजापां करता ताचे अजापां ताचे उपकार आमी नियाळूंक शकता आज जिवीत सोंडो जावन आसो समी आमचे खातीर मनीस जाल्लो तो सुकुरसार मेल्लो पुनर्जीवन जालो आज जिवीत सोंडो जावन आमचे सवय आसा उंड्या रुपार आनी तो सुंडो ताणें आमकां सदांच दिला पवित्र एवखारिस्तान आमचें पोशण ताणें केलां आमकां जिवीत दिलां कृपा दिल्या जायते उपकार जायतीं अजापां विस्मितां ताणें केल्यांत तर आज ताची आमी स्तुती करूंक जाय एक घडी भर आमचे दोळे धांपून सोड ताचे उपकार आमच्या मतीक आमी हाडया नियाळ्या आनी ताका अर्घां दिवन ताचेर आमचो विश्वास आज आमी उसारून परगटून ताका अर्घां दिवन आमी गावया B12 पेज 40 जो कोण सतमंता ससान जिवीत ताका मेळटा तळी पिटून आमी जो कोण सतमानता सासान जिवीत जोडता जो कोण बापाक आनी पुताक सत मानता सासान जिवीत जोडता जो कोण सतमानता सासान जिवीत जोडता जो कोण बापाक आनी पुताक सत मानता सासान जिवीत जोडता एक दीस सरगार पावतस हांव सगळ्यांक चलतलो ससनाच्या त्या जिवितान जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार कुरो घालतलो ससनाच्या त्या जिवितान एक दीस सरगार पावतस हांव सगळ्यांक चलतलो ससनाच्या त्या जिवितान जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार कुरो घालतलो ससनाच्या त्या जिवितान जो कोण सतमानता ससान जिवीत जोडता जो कोण बापाक आनी पुताक सत मानता ससान जिवीत जोडता जेजू जिवीत सोडो आमकां जिवीत आनी ससान जिवीत दिता वर्ती ताची कृपा आमचे थंय आमी अस्कत आमी मनीस जाल्यार तो आमचे थंय आसून सगळें करता आनी आमकां जायत्या देण्या आनी कृपेन तो भरता ताची भिरांत धरतले आमकां ताची स्तुती करतले आमकां ताच्या झरपणांत ताणें हाडलां आज तेंच तो करता ताका निरंतर अर्घां दिवया एक दीस सरगार पावतस हांव सगळ्यांक चलतलो ससनाच्या त्या जिवितान जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार कुरो घालतलो
ससनाच्या त्या जिवितांत हांव नासतलो एक दीस सरगार पावतस हांव सगळ्यांना आसतलो ससनाच्या त्या जिवितांत जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार गुरव घालतलो ससनाच्या त्या जिवितांत जो कोण सतमानता ससान जिवीत सोडता जो कोण बापाक आनी पुताक सत मानता ससान जिवीत सोडता वय निरंतरी स्तुती करया जेजू आमकां सगळें करता आमचे थंय पुनर्जीवन जेजू आमचे थंय तो आसून आमकां देण्यानी बरोवन आमचे मुखान हेरांक तुजी वळख दिवंक फावो करता स्तुती करया निरंतर तुजी कृपा आमी जोडया आज भोगया अनुभव करया एक दीस सरगार पावतस हांव सगळ्यांक गायतलो ससनाच्या त्या जिवितांत जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार गुरव घालतलो ससनाच्या त्या जिवितांत एक दीस सरगार पावतस हांव सगळ्यांक गायतलो ससनाच्या त्या जिवितांत जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार गुरव घालतलो ससनाच्या त्या जिवितांत वय हांव सतमानता ससान जिवीत सोडता वय हांव बापाक आनी पुताक सत मानता ससान जिवीत सोडता म्हणया आमी वय हांव सतमानता ससान जिवीत सोडता वय हांव बापाक आनी पुताक सत मानता ससान जिवीत सोडता ससान जिवीत सोडता ससान जिवीत सोडता हालेलुया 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 समया सतमानता तुम जिवीत सोडो आमचे सवय आसा आमकां जिवीत दाय ससान जिवीत जायते कृपा जायते देणी वेचपिता सरी आमचे थंय तूं करता येदोळ तुवें केलाय आमचे थंय ह्या खातीर तुका धन्यवाद आवडटा हालेलुया जेजू जिवीत सोडो आमचे सवय हजार आसा जो सुवंजलावस वर्स 8:8 9 आनी 50 वळ 3 वळी आयच्या वंजलांत आमी आयकुच्यो 8:8 वळ जेजू म्हणटा हांव जिवीत असो उंडो आय एम द लिव्हिंग ब्रेड 9:9 वळ जेजू म्हणटा तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मान्ना केलें तरी ते मरण पावले आनी 50 वळ तो म्हणटा पूण सर्गार तावन देवून आयिल्लो तो जीव उंडो तसलो न्हय कोणी तो खायत जाल्यार मरचो ना आज जेजू जिवीत असो उंडो पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना केल्ले बरी न्हय आज ताचेर सतमानतले आमकां आज ताचें मांस आनी रगत दिता तोच सोमी आमकां उकारेसान आमचें पोशण करता आमकां जिवीत दिता आमकां मरण दिना आमच्या मरणांतावन आमच्या रियेका बांदपास बंद उडयतावन पिडे शिडयतावन खंती बेजारायतावन त्या सैतनाच्या हरी एका कुतंत्रांतावन हरी एक तरांच्या खोटेपणांतावन तो आमकां निवारता देखून आमी केदाळाय म्हणटा पातयेता वय कुमसरांत आमचीं पातकां बुकसतात पूण कुमसार जाल्यार पावना त्या पातका वरवीं आमचें थंय कितें जालां कसले बांदपास आयल्यार सोय आयल्यात कसल्या तराच्या बांदपासान गुलामपणांत आमी आसाव वा खंयच्याय पिडेंत आमी वा खंयच्याय तराच्या कश्टा संकश्टांत आमी आसाव जेजू जिवीत असो उंडो ताचे मांस रगत दिवन प्रत्येक तरान ताच्या रगतान आमकां धुता आनी आमकां संपूर्ण करता देखून तो जिवीत असो उंडो हो उंडो खाता तो ससनाक जियेता आनी ताका जिवीत मेळटा म्हूण तो सांगता देखून मोगाळ बाबा आनी बेनी एक घडी आमचे दोळे आमी दंपया तोच जिवीत असो उंडो ह्या सक्रामेंतांत जेजू पुनर्जीवन जेजू खरोच हजार आसा आमकां जिवीत दिवच्याक तो हजार जाला आमकां बोरीं करच्याक तो हजार जाला
आज तुका कसली कृपा जाय आमी मागी जाय. आज आमकां काकुळट जाय म्हणया जेजू म्हजी काकुळट कर. आज आमकां पिडा शिडा बरी जाय जाय जेजूक सांगया जेजू म्हाका आपड. तुज्या गाया वरवीं हांव बरो जाला. आज आमकां कुडीची मोतीची आत्म्याची भलायकी जाय. जेजू जिवीत सोंडो सगळें करता, संपूर्ण आमकां करता, संपूर्ण तरान बोरी करता. मागया आज कोणाक विशेष कश्ट संकश्ट आसात जिवितांत कुटुंबांत विविध आमच्यो गरजो जेजू जाणा. पूण जेजूक आमी कळीत करया. ह्या घडये बावाडतार आमी मागया. बावाडतार ताची कृपा आमी घेवया. तो आमकां कृपा दिवंकूच हांगासर आयला. ह्या सक्रामेंतान तो हजर आसा. तुवें पातयेल्यार तूं आज जेजूची महिमा, पुनर्जीवन जेजूची महिमा तूं पळयताय. तर दोळे धांपया, ह्या जेजूचेर दिश्ट घालया आनी हे कंतार आमी म्हणटा आसतना गायता आसतना आमचें समर्पण कर. कसली कृपा आमकां जाय ती कृपा आमी मागया. E8 पेज 112. तुका हांव वंदितां जेजू. तुका हांव वंदिता, तुका हांव वळसिता, तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वंदिता, तुका हांव वंदिता, तुका हांव वळसिता. ओय जेजू तुजो हांव मोग करता. मागे आमी जेजूचेर दिश्ट घाल. दंडळचें नाका, भियोवचें नाका, दुबाव वा कितेंय मोदें हाडचें नाका, सैतनाक एडेंच दिवचें नाका. जेजूक पळोवया. जिवीत आसूं जिवीत दिता, बरें करता. आसाचें मास रगत आमच्या कुडींनी शिरां शिरांनी वाळोवन दी. आमी सगळ्या बांदपासांतावन आमकां सुटका सोडवून मेळटा. सांगया जेजूक, जेजू दया कर, काकुळट कर. जेजू म्हाका बरें कर, आपड. जेजू हांव तुजेर फाती येता. तूं जिवीत सोंडो म्हणून हांव बरवस आनी मागतां जेजू. म्हजें मागणें आयक. तुजें मांस रगत वाळो सोम्या म्हज्या कुडीच्या शिरां शिरांनी. तुजें मांस रगत वाळो दनिया म्हज्या रक्ताच्या कणा कणांनी. म्हजे दयाची सर पिडा शिडा, म्हजी अस्कत काय म्हजें उणेपण सोम्या म्हाका तूं गूण कर. सोम्या म्हाका तूं गूण कर. सोम्या म्हाका, सोम्या म्हाका तूं गूण कर. ओय सोम्या गूण कर. सोम्या म्हाका तूं गूण कर. सोम्या म्हाका तूं आपड. सोम्या म्हाका तूं आपड. सोम्या म्हाका, सोम्या म्हाका तूं आपड. म्हाका आपड सोम्या. सोम्या म्हाका तूं बावडटां हांव तुका आपडटां. तुका हांव वंदिता, तुका हांव वळसिता, तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वंदिता, तुका हांव वंदिता, तुका हांव वर्णिता. तुका हांव वर्णिता, तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता. ओय मगाळ भाव भयणो बावडटान, ह्या घडये सोम्या सगळें आमचें समर्पण कितें आमी आज समर्पण करूंक आसा करया. बावडटान करया. भियोवचें नाका, दंडळचें नाका. तो आसा पुनर्जीवन जेजू जिवीत असो उंडो तो जिवीत दिवच्याक तो हजार जाला. आज आमकां बरी करच्याक असो तो आयला. आज आमची दया करच्याक तो आयला. आज आमची मागणी आयकुच्याक तो आयला. देखून आमी ताचे कृपेक आमी स्पंदन करया. बावडटा.
ती कृपा जोन घेवया आनी त्या कृपेन आमी बरी जाता, नितळ जाता, सुटका मेळटा, सोडवण मेळटा, आमचें जिवीत आशिर्वादाचें जाता. सगळ्या संवसाराक, राष्ट्रांक, आमच्या देशाक काही झुजां झगडीं आसा सगळे देश भेटोवया, ताचें रास स्थापन जावं म्हूण आमी मागया. ताची कृपा वळोवन दी सगळ्या संवसारार, देशांनी, आमच्या गांवांनी आनी खंय खंय कितें आसा देवाच्या राजाचें न्हय आसलें सगळें तो हुमटून काडूं आनी ताचें राज स्थापन जावं. आमचें मंदीर, आमचें मेसांव, आमचे रियेक कामां, देसांवां सगळीं तो आशिर्वादीत करूं. समयाक आमी सगळें समर्पण करून ताचें जिवीत आमी आपणावया. बाबार्ता तुझ्या येण्या वरवीं सोमिया जेजू, तुजो मोग मुझे थंय बरो. तुझ्या येण्या वरवीं धनिया जेजू, तुझे बरी मोगसूम पावो. तुझ्या उतरां प्रकार म्हजें जिवीत बरो, तुझ्या वाटेन चलो तुझे परी उलो. सोम्या म्हाका तूं फावो कर, सोम्या म्हाका तूं फावो कर. सोम्या म्हाका तूं फावो कर. वय तुझ्या स्पर्शान म्हाका फावो कर. सोम्या म्हाका तूं फावो कर. जेजू सोम्या म्हाका तूं नवो कर. सोम्या म्हाका तूं नवो कर. सोम्या म्हाका तूं नवो कर. वय नवें जिवीत कृपेचें दी जेजू. सोम्या म्हाका तूं नवो कर. तुका हांव वंदिता, तुका हांव वंदिता, तुका हांव अर्सिता. तुजो हांव मोग करता. समयाक सांगया आमी तुका हांव वंदिता. वय समया तुका हांव अर्सिता. आज तुका हांव अर्सिता. वय तुजो मोग हांव करता. तुजो हांव मोग करता. भगवान म्हाका तूं बरो समया. तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता. दोन्ही हात बांद स्तुती करना आमी मागया. हालेलुया हालेलुया. वय समया आजच्या मोगान एकूण जिवन जेजूची वो उडो आमचेर बेसांव घाल. आमी बेडोवचेर एक मागणी तेसांव आशिर्वादीत कर. सर वायटूंतली, बांदपास, बंदरेंतली, पिडेंतली, हरी एक तरांच्या तुज्या राजाचें न्हय आसलें आमचें दावन काड, कुटुंबां दावन काड. आमकां नितळ कर तुज्या त्या स्पर्शान. समया आमकां जिवीत दी. वय समया आमकां जाय आशिल्ली भलायकी दी. कुडीची मतीची आत्म्याची सर बांदपास, बंदर तुज्या नांवान बंदी जावं आगली. आनी तुजी कृपा आमचे ते आमच्या घरांनी, आमच्या घरसांनी आनी घरी कोणा खातीर आमी मागता तांचे ते वाडोवन दी. तुका महिमा जावन सुमे मागणी हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रत्येक तरान आज जिविताचो उंडो जाल्ल्या समयाचेर पातयेवन आमी समयाक आराधन करनासतना येदोळूच जायते बेसांवनी ताणें आमकां बरल्यांत सांगच रायल्ली ते सवाय आमी ह्या घडये भेटोवन दिता आनी तांचे खातीर आमी मागया. जल्मा दिवसाचेर करची तियारा मिनेजेस, हेलेन कुटिन्नो, शॉन नाझरेत त्रासी, इशिता बेंगळूर, बर्थडे वयोला मिनेजेस उडुपी, तशेंच विश्वास तांचे खातीर प्रत्येक तरान आज आमी मागणी भेटयत आसतना काजाराची एनिवर्सरी आचरण करतल्यां खातीर आमी मागता. जॉन मिनेजेस आनी लिनेट मिनेजेस, रिचर्ड, जानेट नोरोना 35th wedding anniversary, 25th wedding anniversary, Kankanadi Town, Monty and Stanley Suarez, Mr. Albert Serravo and Mrs. Elizabeth Serravo, 24th wedding anniversary Arun and Shanti Fernandez Byron, 19th wedding anniversary Bombay Town, Titus and Anita Furtado, the 35th wedding anniversary Agra Town, Alexander Lancy and Rosalie Carlo. प्रत्येक अर्घांची तेसावा
लॉरेल आणि लेविन पिंटो पवित्र आत्म्याच्या मानाक जर्मनीतावन एडवर्ड मेनेजस ऑर्लेम मालाड सूरज आशा एंड्रिया बर्बोसा शिरवांतावन चिराल्ड हिल्डा डिसोजा बंटवळतावन आयरीन कुटिन्नो बरें काम मेळ्ळेल्या खातीर निशिता पिरेरा बाळेहोन्नूर तशेंच दुवांक दोगांयकी बरें काम दुबईन मेळ्ळेल्या खातीर नॅन्सी टेलिस तशेंच 6th एनिवर्सरी ऑफ ऑर्डिनेशन फादर स्टीवन फर्नांडीस कल्याणपूर आनी तशेंच आनी एक दिसा लॉरेन्स डिसोजा हेजमाडी प्रत्येक दिसा हांगासर आयिल्लीं विविध आमच्या मंदिराची कुटुंबाची आमी आज बडयत आसतना मागीर आमी सर दिसा बसत विन्सेंट आनी कुटुंब प्रत्येक एक दिसा खातीर मारिया डिसोजा सेलरॉय मेलरॉय कंकनाडी तांच्या बऱ्या भलायके खातीर तशेंच गिफ्ट ऑफ चायल्ड बॉम्बे टावन एलिटा आनी ॲलन हांगासर देवादीन जाल्ल्यान स्वामी उडास कान मागणे करता ससान विशय तांकां मागता देवादीन लिल्ली मार्ता मड्यांतर चार्ल्स कडूजा ससान आलिस कुटिना सर सर आत्म्या खातीर विन्सेंट आनी कुटुंब देवादीन पॉल तावरो बचपे चार्ल्स डिसोजा एयाडी रोड्रिगस आनी पिरेरा कुटुंबान सरल्या खातीर गोवा टावन एंटनी आनी मोनिका लतिसिया रोड्रिगस देवादीन रायमंड डिसोजा जोसेफ आनी आसिस लोबो मँगलोर चार्ल्स डिसोजा उद्यावर कुटुंबान सरलेल्या संध्या खातीर रेजिना पिंटो आनी कुटुंब देवादीन लीना डिसोजा देवादीन आफ्रो जीन लुईस डेथ एनिवर्सरी कल्याणपूर टावन देवादीन विन्सेंट फ्रँक मँगलोर तशेंच पुलगरल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट ह्या दिसा सुवे आमची मागणी भेटोवन सुम्याचें बेसांव आमी जोन घेवया. तुका वंदिता तुका हसीता तुसो मोकता Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. ते कर्जाताना देरी देवागा आर्गां दिता पहिले ताना हांव येयला हांगा हांव मुलकी हांव फर्स्ट टायम येवचें म्हाका मस्त टायम हांवें चिंतलें म्हाका मुलकी वसाचें हात सकला करात आनी नांव सांग तुजें. म्हजें नांव मार्सेल म्हणून हांव इजरकातान येयला म्हाका बस्त बगला हांव युट्यूबेन पळयता मोबायलांत हांव सदां पळोवनच आसा म्हाका वसाचेर म्हाका हांव चिंतलो म्हाका जावना हे टायमार म्हाका देवान म्हाका पावयला म्हाका पयले ते म्हाका पिडा आसता तेकली बीन पिडा ड्रॉइंग घेवन खंयचे जायनासले हांव रितीर खंय जाल्यार रितीर येता तो कोट हांगा खंय येता हांव मुळकी घेवन म्हाका आसा आसलें म्हाजी पिडा संपूर्ण आतां गूण जाल्या जाता देवाक हांव आर्गां दिता वगळा तुका समिया देजो सुती तुका समिया देजो महिमा तुका समिया जय जय तुका समिया देजो हालेलुया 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 हालेलुया. हांव एक्चुली बॉम्बे रावता आनी किन्नीवळ म्हज्या घरा हांव 15 दिसा खातीर आयिल्लो. व्हेरी गुड. नांव म्हजें नांव हेनरी अब्रेव बिरा रोडतावन आयलाय बॉम्बे रोडान आयल्या गांवांत किन्नीगोळी पूण आमी 15 दिसा पसून आयिल्ल्या पूण रात्रेच्या कांय मनान कांय चिंतूंक वचना. होय पत्नीने सांगात आयलाय. होय पत्नीन आयल्या भुरगीं भायर आसात भुरगीं भायर आसात आमी दोगांच आसचे आमी त्यान अचानक म्हाका सांगितलें देवान म्हाका मतीन गेलें की तुका रेत्याचें घर जा तर आमी वचून आमी आयिल्ल्या होय तर रेतेर आमकां एकदम बरी जाली. हांव नेक्स्ट टायम ओके परतून ट्राय करता देवाक आर्गां प्रत्येक जावन देवान म्हाका येदोळ दिले सर कोरा खातीर सरजणां खातीर येदोळ राखून बेल्ले बरी बरी दिल्ले खातीर परतून देवाक आर्गां येता. रेतेर कशी जाली तुका सांगता मुखार बोलोवन सांग. म्हाका रेतेर एकदम बरी जाली. जेवण कशें जालें? जेवण एकदम फर्स्ट क्लास जालें. रावोंक कशें आसा? रावोंक एकदम फर्स्ट क्लास. पाद्र्याक कितली आसा? पाद्रे मस्त आहात आनी म्हाका दिसता शिकवण बरी जाली. शिकवण सकट बरी बरी जाली. आनी म्हाका दिसता पयशे मस्त उणे मस्त उणे सांग कितले पयशे? प्रत्येक जाण भायर गेल्यार एक दीस रावंक गेल्यार 1000 रुपया खाली रुमाक दिवचे पडटा पूण हांगा 4 दिसान आमकां रावंक जेवंक 3-4 फावटी च्या जेवण सकट बरें जालें. म्हजें नांव सिसिलिया पिरेरा कारकळ टावन फिरगजीचे हांव
म्हाका ट्रॅव्हलिंग प्रॉब्लेम आसले तशें हांव सुमार 25 वर्सां हांव हांव गरबाई सरनातली म्हज्या भुरग्यांक गरबाई सरूंक सोडिनातली ती म्हाका आतां केदाळे म्हणटात तुजे तावन आमकां खंय वचोंक जायनातलें आमकां आतां प्रॉब्लेम जातात तुवें आमकां खंय व्हरी नासतना ट्रॅव्हलिंग प्रॉब्लेम म्हूण सांगून आतां हांव हे दुसरे पटी रेतेरेक येवचे हांगा आनी म्हजे ते पुरा प्रॉब्लेम रावल्यात आनी एसिडिटी गॅस्ट्रीक तें पुरो आसलें सक्कड गूण जाला रातीक न्हीद पडनातली ती न्हीद पडटा आनी हांगा थोड्या पयशांनी इतली बरी फॅसिलिटी खाण जेवण च्या कापी सक्कड मेळटा ह्या खातीर हांव काळजांत हांव उपकार बावरतां धन्यदेवाक अर्गां दितां आनी थोडे पयशे इल्ले चड केल्यार बरेंच म्हूण म्हाका बगता कित्याक म्हळ्यार मस्त खर्च आसा हांगा दानीच्या रुपार ती हेजे तो खर्च पुरा देखून समेस्तांनी आदार दिवंक हांव विनंती करतां आनी मस्त बरे रितीन आमकां विगर पाद्राबांनी बरी तरान रितीर दिली पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशयांत आमकां शिकोवन दिली मरये विशयांत चड समजणी नातल्ले त्या विशयांत आमकां शिकोवन दिली आनी मरये तावन आमी कितली आशिर्वादां जोडटा म्हणल्या विशयांत शिकयल्या खातीर हांव पाद्राबांचो उपकार बावरतां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॉम्बेंतल्यान आयली हांव येवच्या पयलें 2 दिसां पयलें पडली स्कुटरा वयरतान म्हज्या सुन्याच्या स्कुटरार बसली आमी टिकेट काडली पयल्यांत. तुजें नांव आनी गांव सांग. ओ सॉरी म्हजें नांव आयरीन हांव बॉम्बेंतल्यान आयली आनी हांव पडली म्हजो हात एकदम दुखतलो हांव येना म्हणून सांगलें म्हज्या भयणीक तूं हें टिकेट काडल्या आतां हांव पडली म्हजो एक हात चलना हांवें बॅग कशें काडून येचें थंय मुसोर मस्त कशें जालें. मागीर हांव मागतलीं देवा कडेन देवा म्हाका एकटी वचचें मुल्की रिट्रीट गेप्टी रिट्रीट करीचे म्हणून मस्त आशेन आसली. मागीर सायबीन म्हाजे कडेन मागलें हांवें एकटी म्हाका पळयचे मुल्की कशी आहा म्हणून हांव फस्ट टायम आयली हांगा आनी देवान म्हाका काडलें हांगा आनी म्हाका रिट्रीट बारी बरी जाली शिकोवण बरें आसलें पाद्री बरें आसले सगळे पात्रापाणी बरें लागलें बरें घान उलयतात जेवणी बरें लागलें आनी हांव देवाक अर्गां दितां म्हाका आनी एकटी पाव केल्या पुरो देवा कडेन. हालेलुया. वय सगळ्यांक आपय तूं रेतरी येजे म्हण ती पळयता तुज्या कुटुंबाची सांग थंय कॅमेरा पळोवन सांग कोणें बरें येजे म्हण लागीं वच मायका सगळ्यांनी येजे रिट्रीट करीचे आनी देवा कडेन बगसाणें मागाचे देवाक अर्गां दिता हांव. आनी म्हाका 5 म्हयने हांव हांगा येवंक जावना म्हजी एक न्हीची पडोवन पांय दूख जावन न्हीची सर्जरी जाली म्हाका आतां मस्त फील जाता सक्रामेंता मुखार साश्टांग नमस्कार करूंक धीमे घालूंक जायना म्हणून पूण म्हाका हांगा हाडल्याक हांव देवाक अर्गां दिता हांव घरा बसून रडोन आसली म्हाका परत्यान एक विणोवण्याक वेच्या बरी कर देवा साऱ्यां खातीर तुवें मागोवंक म्हाका विसलाय हे म्हजें मिसांग म्हाका रावयना काय बापा म्हाका हांगा परत्यान हाड बापा म्हणून सदां हांव रडोन मागोवन आसली. आनी ते म्हजे देवान म्हाका 4 म्हयन्यांनीच केलें 3 म्हयनेच म्हाका इगर्जे वचूंक केलें 4 म्हयने म्हाका हांगा परत्यान देवान हाडलें आतां हांव परतून विणोवण्याच्या पंगडाक जॉयन जालां तें म्हाका मस्त संस्था देवान हाडल्याक हांव देवाक अर्गां दितां आनी मोरयेची रेतेर करचें म्हणून म्हाका मस्त मोन आसलें म्हळ्यार हांव पडल्या वेळार मोरी आमच्या माय रुजार माय आमच्या घरांत सायल्ली 1 म्हयनो ती आमगेर रावल्ली तेन्ना हांव तिच्या कडेन सदांय मागतेली मोरी माये म्हाका तुजो कृपा दी म्हाका बरें कर म्हाका परत्यान व्हरू म्हाका डिवायन कॉल सेंटराक परतून व्हरू म्हजें मिसांव करून म्हाका तुजो कृपा दी देवा मोरी माये म्हणजे तुझ्या पुता कडेन मागोवन दाण दी म्हणून मागोवन आसलें पूण सगळें म्हज्या मोरी मायेन म्हाका केलां आनी मोरी मायेची म्हाका रेतेर करची म्हणून भारी आशा आसली त्या वेळेस तांकां मोरी मायेची रेतेर आसा म्हणून म्हाका कळोन येयलां हांवें बेगीच बूक केला म्हाका सकयल रूम जायचें म्हणून म्हाका सकयल रूमी मेळ्ळें आनी हांगा रुमा जेवण पदराब हर एक मोगाळी पदराब आनी काल विचारल्यार खंयची समजण विचारल्यार ना म्हणनात तेंच्या पुरसार म्हणून आमकां दितात आनी बरेंकार आमकां सांबाळतात चड समजण ह्या मोरया मायेच्या रेतेर बरें म्हाका हांवें जोडून घेतली मोरी माई कितली मोगाळी कितली पुता कडेन मागोवन धाडटा आनी मोरया मायेचे ते 7 दुखी आमच्या कुटुंबान आमी कशे ते वापरीचे सगळे मोरी माया विशयान मस्त समजणी मेळ्ळी. आतां म्हाका नेक्स्ट परतून 6 तारखेर प्रकाश बर्गच्या रेतेरेक येजे रुमानांत जाल्यार म्हाका येजे परतून 6, 7, 8, 9 परतून कोंकणी रेत आसा त्या रेतेरेक म्हाका एटेंड जायचे म्हाका देवा हाड म्हणून हांव देवा कडेन मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. A47 तुझ्या नावान सौम्य
भक्तीन आमी समल्या पेटोवच्या कामकाज जावन बलिदान दयेन आमकां तूं फावो कदन्या घेवच्याक तुजें दैवीक वरदान सगळीं मन्नान आमकां तूं पोसताय उंड्या वायनान तुका तूं दिताय जिविता खणान दादोस करताय तुजे थंय आमकां एकवटायताय बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो पुनर्जीवन जेजू जिवीत सोंडो जावन आमचे मदें सदांच हजर आसा आमकां घट करता आनी आमी ताची आतेरां जावन ताची वळोवक हेरांक दिवंक आमकां तो फावो करता हो संदेश आज ह्या लितुर्जीन वाचपांनी आमकां मेळटना आमचे दोळे आमी एक घडी धांपया ताची कृपा आज आमी घेवया आमची मनां काळजां ताका उक्तीं करया तो आमकां ताच्या गटायेन कृपेन बरूं सोर आमचीं पातकां वळखोन सुमेलाकचें एकामेकालाकचें बक्षणें मागोवन सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सोर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान दुसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोडो अपराध ह्या बसोत घेवन सदांच हांव कुवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सुमिया काकूळट कर सुमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सुमिया काकूळट कर सुमिया काकूळट कर प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या काकुळदारा बापा खोडेपणाच्या काळोखांतली आमकां सोडोवन तुवें आमकां ह्या पास्का काळार तुज्या थळनातलेल्या माया मोगाचे दुबावावर ते पुरावे दिल्याय हे सत आमी वळखोन घेवन ते तिरविश्वासीपणान सांबाळचे खातीर ह्या दिसांनी तुज्या त्या माया मोगाची गोडसाण भरपूर साकोवंक आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन. धर्मदूताची कृत्य ह्या पुस्तकांतलें वचप तवळ सोम्याच्या एक दोतान फिलिपा लागीं उलोवन म्हळें ऊट आनी जेरुजालेमांत तावन गाजाक वेच्या रस्त्यान म्हणजे आराण्याचे वाटेन तेनकाक पैन करून वच. फिलीप उठोन पैन धरून वता आसतना वाटेर ताका एक एथोपियागार भेटलो. तो एक इजडो एथोपियाचे कांदाके राणयेचो मुख्य अधिकारी आनी ताच्या अख्ख्या भंडाराचो खजानदार. जेरुजालेमाक यात्रेक जावन गेल्लो तसलो आपले गाडयेर बसोन इजाया प्रवाद्याचे पुस्तक वाचत आपल्या गांवांक फाटीं वेतालो. पवित्र आत्म्यान फिलिपाक सांगलें लागीं सर आनी गाडये बराबर चल. फिलीप धांवन फुडें सरलो आनी सरशी पावताच एथोपियागार वाचून आसतलो तें इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप ताच्या कानांत पडलें. तूं वाचताय तें तुका समजता म्हणून फिलिपान ताका सवाल केलें. कोणे एकल्यान विवार दिवन सांगल्या करीत म्हाका कशें समजोवचें.
जाप दिली त्या अधिकाऱ्यान. तितल्या अर्थाने फिलिपाक गाडयेर सोडून आपणाची बस म्हूण आपयलो. तो वाचतलो ती पवित्र पुस्तकाची उतरां ही. मारूंक वरच्या बकऱ्या बरी ताका वेलो. लोंव कतरतल्याच्या मुखल्यान मावून रावलेले शेळये बरी ताणें आपलें तोंड उगाडलें ना. ताका हल्क केलो आनी ताका न्हीद करून दितलो कोणूच ना जालो. तांणी ताची जिणी ह्या संवसारांत मोटवी केली. देखून ताचे संतती विशयान कोण कितें उलोवंक शकत. इस्डो फिलिपा लागीं म्हणा लागलो, सांग म्हाका प्रवादी हे कोणा विशयान म्हणटा, आपणाच विशयांत वा दुसऱ्या कोणा विशयान. तितल्यार फिलिपान उलोवंक सुरू केलें, पवित्र पुस्तकाच्या ह्या उतरां तावन आराम कर. जेजू विशयांतली सुवार्ता ताणें ताका कळीत केली. अशें ते वाट मुंदारून वेताना थोडें उदक आशिल्ले सुवातेक पावले. पळय हांगा उदक आसा म्हळें हिजड्यान. म्हाका तुवें पवित्र स्नान दिवंक कितें अडकळ. ताणें गाडी रावयली. फिलिपानी इस्डो दोगी उदकांत देंवले. फिलिपान ताका पवित्र स्नान दिलें. पूण उदकांतलें तें वयर सरतास सोम्याच्या आत्म्यान फिलिपाक उबारून व्हेलो आनी इस्ड्यान ताका उपरांत पळयलो ना. तरी तो संतोशान बरोवन आपली वाट दंड चल्लो. पूण फिलीप आजोतान पावलो आनी थंय थावन शेजाऱ्याक वचून पावसर वाटेर आसलेल्या सर शहारांनी सुवार्ता परगट करीत गेलो. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. तुम्ही राष्ट्रानो देवाचें नांव वर्सिया. ताची स्तुती गाजयता तो ताळो सगळ्यान आयकोन दी. ताणें आमकां जिवान दवरल्यात, आमचे पांय आदलोवन पडनाशें राखल्यात. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. देवाच्या भक्तानो तुमी समेस्त येया. देवान म्हजे बसत कितें केलां तें वर्णिता आयका. म्हजे कुमकेक ये म्हणून हांवें बोब घाली, पूण ताची अर्गां स्तुती म्हजे जिपेर सुकली ना. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. म्हज्या मागण्याची देवान बेपारवा करूंक ना. म्हजे वयली दया ताणें फाटी काडूंक ना. ताका जावं महिमा. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. Alleluia, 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 Alleluia. हांवच तो सर्गीत हांव देवून आयलोलो जिवो उंडो म्हणटा सोमी. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. जुवां परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजून लोकां लागीं म्हळें, म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशीं व्हडलें करीत कोणूच म्हजे सरशीं येवंक शकना. हांव ताका निमान दिसा जिवंत उठयतलो. ती समेस्त देवा लागचें खुद्द शिकतली म्हणून प्रवाद्यानच बरोवन गेलां. बापाक कान दिवन ताचे तावनूच शिकता तो हरी एकलो म्हजे सरशीं येतलो. तशें म्हळ्यार बापाक कोणेंय देखला म्हण न्हय. जो कोण देवा तावन आयला ताणें एकल्यान मात्र बापाक देखला. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण सत मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा. हांव जिवीत असो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मान्ना केलें तरी ते मौन पावले. पूण सर्गार तावन देवून आयिल्लो उंडो तसलो न्हय. कोणीय तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांवूच तो सर्गीत तावन देवून आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता.
पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजू पुनर्जीवन जाल्या नंतर 40 दीस शिसांक दिश्टी पडोवन तांचें भें तांचो दुबाव सक्कड खाण तांकां तयार करून 50व्या दिसा पवित्र आत्म्याक धान्न तांकां घट केल्लो. आनी आज पयल्या वचपांत आमी पळयता फिलीप. तो इथियोपियाच्या इस्ड्याक कितें करता, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल ताका मेळोवन ताका जेजूची वळख दिवन बावतिस्म दिता. आनी अशें जेजू वावुरता म्हणून आमकां पयल्या वचपान तिळसिता. तर आमचे थंय आशिसांतय मात्र न्ही, आमचे थंय तो आसा पुनर्जीवन जेजू आमकां विविध तरांनी मेळटा आनी प्रत्येक तरान जिवीत सोंडो जावन एवकारिस्तान ताचें उतर दिवन आमचो दुबाव आनी आमचे दोळे अंतस्करणाचे उक्ते करून बावार्थाक हाडन उपरांत ताचें मासरगत दिवन आमकां ताचे हातेरां करता. तर आमी सतमानल्यार बावार्थान ती ताची कृपा घेतल्यार फिलिपा बरी आमी जेजूक हेरांक दिवयेत, ताची हातेरां जावयेत. ह्या खातीर आमचे दोळे आमी धांपया आनी सुमयाची कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. C45. मुंडो जिवितासो दिवन म्हाका पोसताय, वायन तो दाकांसो सस्निक पिवन करताय, कष्टावरासो फळ तुवें म्हजें वखलाय, तुकाच भेटोवन दिवच्याक म्हाका तुवें रचलाय, म्हाका तुवें रचलाय. दिन कितें सोमिया तुका ए भेटोवन वेळार ना कितेंच म्हजें म्हणलें म्हाकाच भेटयता तुका, म्हाकाच भेटयता तुका. म्हज्या बाबयनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा ह्या बलिदानांत आमची कालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची आमोलीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुजे एका सगळी देव सेमान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखोंक पावल्या तशें आमच्या जिणेन तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो, तुमच्या सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय वारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर कळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायदे असो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. सासणाच्या जिविताक जल्मलली, उजवळाची भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी बावरत्यांक उगडलीं दारां सर्गींचीं. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली चडवून फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे स दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं,
सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा पून सगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय पून सगी तुका जय जय पून सगी तुका जय जय बापा क्रिस्तून पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर्म मागता जावं ती आमकां आमच्या स्मया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस मरान ससूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेसपरी जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुड परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणर्ग सवतल्या आम समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उडास कर पिडर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकार मरये देवाचे माये सांगती बागेवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन पुनर्जीवन जेजू आमकां घट करता ताची हातेरां तो आमकां करता तर ताणें शिकयल्लें मागणें आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळें पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञानवरांतली पिडेशडेंतली हरी एक बांद पसंतली तूं आमकां राग सांबाळानी निवार दायकुणिया जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें प्रवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय
आनी सौराकांतांतली वाटय कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या पावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमतिका शांती दी आनी एकवटां सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमच्या सवय आसूं एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया पुनर्जीवन जेसू ताच्या कृपेन बरोवन ताचे हातेर आमकां करचो. देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. म्हजे भितरी पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. D81 जिविताच्या वोंड्या तुये काळजान म्हज्या भावार्थाच्या पैनार जामोचो व्हड आधार कुंडोतूं सगींचो सस्नीक जिविताचो तुकाचो कोण सेवता मरण पर्यंत जिखता तर जेसू सोम्या तूं ये कळसान म्हज्याची ये जिविताच्या वोंड्या तुये काळजान म्हज्या भावार्थाच्या पैनार जामोचो व्हड आधार. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा सर्गींच्या आदन्यांनी तुवें आमकां भरल्याय आमच्या आदल्या पातकी सालीक पाठ करूंक तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची साल सांबाळूंक आमकां बोळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमची सवय आसूं तुमच्याय सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F6 सोम्या हावेता तुका अर्गां दिता तुझे नांव गाता माया मोगान हांव जियेता उस्वार तुजो फांकय म्हजेर आता सता वाटेन मेटा काडूंक वेता सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुझे नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवंत कुर्साचे कृपेन वर आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले
बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवे आमेन.